जी जबाबदारी म्हाका दिल्ली एज कन्व्हिनर म्हाका दिसता हांवें ती पाळल्या आनी सगळे कायदेशीर केलां. आयज काल कोणाची बारीक बारीक कितें हे आशिल्ल्यो त्यो पासून हांवें आयज रिट्रेस करपाक ट्राय केलें आनी म्हाका दिसता की सगळे म्हजे वांगडी 431 लोक सगळे सॅटिस्फायड गेल्या की इलेक्शन बरे भशेन जालां आनी जे म्हणजे लोकशाही प्रमाणे घडलां आनी आमी घडोवन हाडलें. आनी हांव वालोर दिता म्हणजे 431 सगळे लोकांक 431 मेंबरांक की ताणें आपले प्रतिनिधी प्रतिनिधी जे निवडून हाडपाचे आशिल्ले तांकां बरे भशेन निवडला आनी आमचे भितर कांय डिफरन्सीस ना. आमी सगळे बसोन आतां जी कमिटी सारकी घडोवपा जाय ती घडयतले. म्हणजे हे आमकां एक 7-8 दिसां म्हणजे हितून भितर जातले. आमी हांगा आनी एक प्रॉमीस करता की हांव जरी कन्व्हिनर जालो म्हजी एक जबाबदारी की ह्या एसोसिएशनान हाजे पयलीं पॉलिटिक्स येवना आनी आमी हांगा पॉलिटिक्स हाडून दिवपा ना. नमस्कार सगळ्यांक गुड इवनिंग. आतां आमचें इलेक्शन कंडक्ट जाल्लें आसा आनी आमी 9 जाणां आयज विनींग जाल्ले आसा. आनी हांव पयली सुवातेर हांव सगळे आमचे दुधसागर राजाचे आनी राक्षसमळीक देवाचे देव बरो करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमचे हांगा सगळे आमचे 431 लोकांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तेंच्यांनी कसलेच एक हेका बळी पडनासतना आमकां सगळ्यांक साथ दिवन सगळ्यांनी निवडून हाडले. तेंचे बद्दल हांव सगळ्यांचे देव बरो करूं म्हणटा. आनी अशेंच आमचें असोसिएशन सांबाळपा लागून सगळ्यांनी एकवटान सगळ्यांनी रावचें. फुडें आमी जें कितें आमच्यो अडी अडचणी आसा आमी सरकारा दरबाराक सगळ्यांनी एक जावन आमी ते आमचे जे कितें डिमांड आहा ते आमी फुलफील करतले. हांव इतलेंच मागता की कोणें कसलेच बळी पडनासतना सगळ्यांनी आमकां साथ दिली. आनी हांव सगळ्यांचे परत एकदां हात जोडून सगळ्यांक विनंती करता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमचे ठामपणां आमचे फाटल्यान रावले. लास्ट इयर इलेक्शन कशें जाल्लें म्हणल्यार तुमकां कितली वोट पडले? लास्ट टायम कितली तुमकां पडल्या? हय लास्ट टायम म्हाका 257 वोट पडलेली आनी ह्या 2 वर्सां भितर आतां जी वोट पडल्या ती 301 वोट पडल्या. आनी म्हाजो जो वोटिंगाचो जो शेअर आहा तो वाडलेलो आसा. आनी हांव ते 301 लोकांनी वोटींग केल्या. हांव करूं ना जाल्यार तांकां सुद्दां की करता की आमी सगळ्यांनी असोसिएशन बरे भशेन सांबाळा. हांव पयलीं उलयतालो आतांय उलयता जे कोण भरकटलेले आसा पळय ते भायर गेल्ले आसा ते सगळ्यांनी एक जावन आमी हें असोसिएशन सांबाळपाची तयारी करुया. कित्याक आयज कमिटी आमची हाडले हेज्या पयलीं आमची कमिटी हाडलेली जे बरें सगळ्यांनी एकवटान रावन आमी काम करताले. आतांय 3 जाणां आमचे नवीन कमिटी मेंबर येयल्ले आसा. हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता आनी तेंच्यांनी आपलो हें प्रतिसाद दाखयलेलो आसा की आमी सगळ्यांनी मेळोन काम करुया अशें म्हणून. आनी हांव इतलेंच दुसऱ्या राजा कडेन मागता की धंदो सांबाळपाची तयारी करुया आनी सगळ्यांनी एकवटान रावया इतलेंच मागता. सरकारा दरबारात तुमची आतां कसली अपेक्षा आसतली आनी मुखार तुमी कितें डिमांड्स करतले? पळय सरकारा दरबारा आमचे 2च मुद्दे आसा. हे पयलीं आसलेले आतांय आसा आनी ते केले बगर आमकां न्हिदूय पडपाना आनी सुकूय लागपाना. कितें 2 मुद्दे म्हणले ते खंयचे? जो GTDCन जो करार केल्लो आसा तो ताबडतोब बेगींतल्या बेगीन दोतोर प्रमोद सावंतान टर्मिनेट करपाचो. आनी दुसरी आमची वेबसायट आमी त्रास काडून आमी दोतोर प्रमोद सावंतानूच आमकां ती करपाक दिल्ली तीच आमची वेबसायट आमकां मेळोवन दिवची. हें हांव सामकें हात जोडून दुधसागर हाज्या कडेन तेका तेवूय देवाक खूब मानता आनी तेणें बेगींतल्या बेगीन आमगेली ही वेबसायट मेळोवन दिवची इतलेंच मागता. धन्यवाद. लोकांनी जो म्हाका इतलो वर्सां मोग दिलो त्या खातीर लोकांचें हांव पयली सुवातेर अभिनंदन करतां. कारण हे लोकांनीच म्हाका हांगा फुडें धाडलेलो आसा आनी लोकांचे आशिर्वाद आनी देवा दुधसागराच्या आशिर्वादानूच हांव आज हांगा इतले वर्सां बरे भशेन निवडून आयलो. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार आतां जे पळय आमचे जे एसोसिएशन चलता हे एसोसिएशनाचे खुबशे पॉयंट आसा जे आमकां एसोसिएशनाक फुडें व्हरपाक अडखळ येता ते आमी दोतोर प्रमोद सावंता कडेन मांडटले आनी आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंत हो योग्य न्याय दितलो हेजी आमकां पुरेपूर आशा आसा. आनीक परत एकदां हांव देवा दुधसागराक
लागीं मागता की आमकां अशीच शक्ती दी, ताकद दी, आनी ह्या लोकांनी जो आमकां आमचेर विश्वास दाखयला तो विश्वासाक आमी पात्र वयतले हें हांव सगळ्यांक तुमकां नमूद करता. देव बरें करूं. सगळ्यान पयलीं हांव सगळ्यांक नमस्कार. तशेंच आमचे जे मेंबर्स आहा आनी सपोर्टर आहा तेंच्याय खूब हांव मन काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट दिल्ले कारणान आमकां खूब तेंच्यांनी असो सपोर्ट दिला की त्या मताचेर आमी लोकांक दाखोवन दिला की आमी कशे इलेक्ट जावन येयल्या. आनी लास्ट टायम म्हाका 166 पडलेली, ह्या फावटी म्हाका 242 मतां म्हणल्यार चड वाडोवन पडली आनी खूब म्हणल्यार एक्स्ट्रा पडली मतां. म्हणल्यार हेजे वयल्यान कळ्ळां की लोक आमकां कितले पसंद करता, कित्याक लोकांची खूब बरी बरी आमी आमच्या एसोसिएशनाची कामां केल्ली आसा बरे भशेन, आनी हेजे फुडेंय बी करून बरे भशेन करतले. आनी जे लोकांनी आमचे विश्वास दाखयलो पळय तशें आमी त्या पात्राचेर तशें ठाम रावतले. आनी अशीच आमी आमचे 431 मेंबराची, तशेंच आमचे गांवचे जे आमी गांवान लोक आसा आमचे जे ह्या धंद्याचेर पोट भरता, तो धंदो आमी भायर वचों दिवचे ना. जाता तितलो आमी आमच्या हातीन धरतले हो धंदो. आनी आमी आयज अशें की ह्या लोकांनी आमचे मेंबर्सांनी हो धंदो, तसोच आमच्या गांवच्या लोकांनी हो धंदो हातीन धरून रावो जायो. कित्याक जण करून आमकां आयज आमी खाता, फुडें आमचे जे भुरगे आसा तांकांय आमी हो धंदो सांबाळून दवरूं जायो. आनी हांव दोतोर प्रमोद सावंता कडेन मागतां ज्यो आमच्यो मागणी आसा त्यो देवा दुस्सागराजा कडेन तशेंच मागता. तशेंच प्रमोद सावंत जो आमचो माननीय मुख्यमंत्री आसा तेंचे कडेन मागता की आमची जी वेबसायट आनी आमची जी कितें मागणी आसा त्यो बेगीन पूर्ण करून दिवच्यो. आनी ज्यांच्यांनी कोणी मत मारला तांकांय देव बरें करूं, आनी जेणी कोणी मारूं ना तांकांय देव बरें करूं म्हणटा हांव. कित्याक खूब मनांतल्यान बरें दिसलें की इतली मतां पडोन इलेक्ट जावन येयलो म्हणून. देव बरें करूं.